सॅटिस्फॅक्टरी आन्सर मेळ्ळा तुका? पळय आयज विधानसभा भितर जे जेन्युअन इश्यूज असलेले आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीचे त्या बाबतीन खुबशे प्रश्न हांवें ते घातलेले आसा जे 0 आवर्साक आसूं या क्वेश्चन आवराक मेन इश्यू जो म्हाजो आसलो तो उदकाचो इश्यू आसलेलो जे आमचे मुर्मुगांवान सड्याचे जे उदकाचो विशय आसा आनी ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष फळदेसायन एश्युअर्ड केलेले आसा की विदिन नेक्स्ट 2 मंथ्स हो विशय आपण क्लियर करतलो. सध्या उदकाचो विशय आसलो तो उदक आमकां आतां सध्या सॅटिस्फॅक्टरी येता बट अजून पर्यंत एक वर ते 1.5 वर पर्यंत मेळटा आमकां. सो हो वाडोवन टायम आमकां एटलिस्ट 3 वरां ते 6 वरां मेळोवपाक लागून हांवें डिमांड घातलेलो आसा आनी म्हाका एश्युअर केलेले आसा दिता म्हणून. त्याच बरोबर जो आमचो थंयसर पोल्युशन जाता जो बॉक्सायड डर्टी कार्गो थंयसर येता बथाचेर जो 10 आनी 11 बथ आसलेलो सदांच थंयसर बरो ग्रीन कार्गो येतालो बट फर्स्ट टायम असो जालो की थंयसर बॉक्सायड येवपाक लागले. बॉक्सायड हो सदांच डीप सियान हँडल जातालो बट आयज फर्स्ट टायम तो आमच्या बथाचे 10 आनी 11चेर येयल्या कारणान आनी हो प्रायवेटायज जाल्लो आसा बथ आनी तो डेल्टा म्हणटा ताका दिल्लो आसा तो थंयसर मोनोपोली करपाक लागलेलो आसा आपली स्वताची दादागिरी करपाक लागलेलो आसा आनी असलो डर्टी कार्गो हाडून आख्खे कॉन्स्टिट्युन्सी भितर चड पोल्युशन जाल्लें आसा. ऑलरेडी आमकां ते कोल्ड हँडलिंग जातात ते जे पोल्युशन आसा ते आसा तेज्या भितर हे बाकीचे तेज्या पेक्षा डर्टी कार्गो हाडून आनी पोल्युशन करपाक सो होय प्रश्न मांडलेलो आसा. त्याच प्रमाणे आमचे लँड रेट्स जे मुर्मुगांव तालुक्यांत जे एक्च्युअल पयलीं आसलेले ते आमचे 6,000 रुपया आसलेले वास्को सिटीक जावं या आख्खे सांकवाळे भितर तर आमचे 800 रुपया आसलेले ते डायरेक्टली 25,000चेर येयला. सो कॉमन मॅन जो आसा आमचो गोंयकार जो भाव आसा ताका दर जागो घेतलो फाल्यां सकाळी ताजो एक्च्युअल रेट आसा प्लॉटाचो 15,000 रुपया पर स्क्वेअर मिटर बट ताका स्टॅम्प ड्युटी आनी रजिस्ट्रेशन हें आसा ते 25,000 रुपया पर स्क्वेअर मिटर प्रमाणे भरचो पडटा. सो अननेसरी ताका तो वेस्ट जाता. सो अशी खुबशे विशय आसलेलो म्हणटा तो आतां आमचो हेजो जी नोटिसीस लोकांक काडपाक लागलेले आसा आमचे MPA आनी तो विशय आयज हांव मांडपाचो आसा कित्याक जे लोक ऑलरेडी 1972सून थंय रावता आनी हे म्हाजे घर स्कीम जे गोव्हर्मेंटान इंट्रोड्यूस केल्या नंतर सुद्दां तांकां सगळ्यांक आतां इवेक्शन नोटिसीस आसा पळय जेन्ना एक गोव्हर्मेंट म्हाजे घर योजना स्कीम लॉन्च करता तरी पासून ही दादागिरी जी आसा ती MPAची दादागिरी थंय चल्लेली आसा. आयज म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीत सगळ्यांक व्हडलो धोका आनी आमच्या लोकांचे भितर खंय तरी भंय निर्माण जाल्लो आसा MPAक लागून बिकॉज MPA इज नॉट कोऑर्डिनेटींग विथ द स्टेट गव्हर्मेंट. आयज हो जागो जो MPAक दिल्लो आसा तो स्टेट गव्हर्मेंटानूच दिल्लो आसा जेन्ना आमचो जागो तांकां दिल्लो आसा आनी तेच लोक MPA आतां आमच्या लोकांक भायर काडपाक. सो ह्या विशयाचेर सुद्दां आयज हांव मांडपाचो आसा. हे खुबशे जेन्युअन इश्यूज जे लोकांचे आसलेले तेजे बाबतीन हांवें उलयलेले आसा. त्याच प्रमाणे SIRाचेर काल हांवें कॉलिंग अटेन्शन हाडलें. व्हेरी इम्पॉर्टंट इश्यू आसलेलो SIRाचो कित्याक आमकां सगळ्यांक खबर आसता जे लोक एक्सपायर जाल्या उपरांत तेंची नांवां तशींच आसता आनी हे जेन्ना आतां SIR जाले तेन्ना ऑलमोस्ट 26,000 लोक जे आसलेले ते डेथ आसलेले तेंची नांवां काडपाक मेळ्ळी. क्लीन जालो रोड. तेजे उपरांत डुप्लिकेशन नांवां आसलेली 2-3 स्टेटीन तेंची नांवां आसली तसले लोकांचे आमकां कॅन्सल करप म्हणल्यार तेंच्यांनी डिलीट केलेले आसा. म्हणजे जे परमनंटली शिफ्ट जाले कॉन्स्टिट्युन्सींत रावना ते वचून आनी खंय रावता हे गोंया भायर गेल्लेले आसा अशा लोकांची नांवां आसलेली. सो SIRा भितर हो रोल क्लीन जाल्लो आसा आनी अशें खंय तरी इंट्रोड्यूस करून जाय गोवा गव्हर्मेंटान जो डेथ सर्टिफिकेट घेताना तीच डेथ सर्टिफिकेट खंय तरी इलेक्ट्रल रोलाक लिंक जावंक जाय जेच्या कारणान तेजें डायरेक्टली नांव डिलीट जातलें आनी गोवा वील बी द फर्स्ट स्टेट हो मॉडल यूज करपाक लागून एज अ पायलट प्रोजेक्ट हो स्टार्ट करूंक शकता. आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत म्हाका दिसता हे सिरियसली घेवन म्हाका दिसता हे जाग्यार घालतलो जेची आमकां फुडें जो रोल येतलो हो क्लीन रोल आसतलो आनी हेचे भितर डुप्लिकेट वोटींग जावपाना आनी इट वील बी अ फ्री एंड फेअर इलेक्शन. तेंचे कितले डिलीट जातले पळय आतां जेन्ना आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन पळयलें ऑलमोस्ट जे डेथ आनी बाकीचे जे आसलेले पळय ते कांय ना म्हणलें एक अरावंड म्हाका दिसता 1-2,000 सुमार नांवां डिलीट जाल्लेली आनी आतां अनमॅप्ड आसा तांकां ऑलरेडी नोटिसीस सर्व केलेले आसा. म्हाका दिसता ते कायद्या प्रमाणे तांकां ते एपियर जावन म्हाका दिसता ते मेळटले. तो टॅक्सी इश्यू दाबोलींचो तोय तुमी हायलायट केला. हांवें तो हायलायट केल्लो आसा दाबोली थंयसर एक कावंटर आसा ताज कावंटर म्हणल्यार आनी हो ताज कावंटर म्हणटा तो भायलो कोण रणबीर सिंग म्हणून आनी हो थंयसर कावंटर चलयता आनी हेतून कितें केलें आमचे गोंयकारांची टॅक्सी घेता म्हणून हेंचे कडेन एग्रीमेंट सायन केलो 1-1 लाख रुपया घेवन घेतलो सगळ्या कडसून. अशें कांय ना म्हणल्यार 100 टॅक्सी कडसून 1-1 लाख रुपया म्हणल्यार एमावंट जालो कितलो करोडांनी एमावंट तेणें घेतलेलो आसा. आनी तेज्या उपरांत तेणें आतां तेंची टॅक्सी घेवपाची बंद केला आनी स्वताचो फ्लीट हाडलेली आसा स्वताची ओन टॅक्सी हाडलेली आसा आनी त्यो चलयता. तेज्या लागून तो विशय हांवें सिरियसली घेतलेलो आसा आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तो सिरियसली घेतलेलो आसा आनी इन्स्ट्रक्शन दिल्लेलें आसा अशें जावचें न्हू. तेजेर क्रिमिनल केस फायल करपाची FIR
फायल करपाची म्हणून सांगलेले आसा आनी ते जे पुलीस आसा ते आपले एक्शन घेतले हेचे भितर. थँक्यू.